Respected member of the press, my trust member, सगळ्यांचे मनापासून स्वागत करता. ॲक्च्युली आज या कालिदास रामा देसाई चॅरिटेबल ट्रस्टान आयोजित केल्ल्या या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमचे सगळ्यांचे मनपूर्वक परत एकदा अभिनंदनही करता आणि तुमचे स्वागतही करता. तुम्ही जाणात की आमचे एक आदरणीय असे एक सिनियर लीडर बाब विनय तेंडुलकराचो 25 तारखेक बर्थडे आसा आणि त्या निमित्यान आमच्या ट्रस्टाच्या वतीन आमी म्हणजे सोमनाथ स्कूल आणि इमॅक्युलेट हायस्कूल दाबाळ किल्लपाल या दोन्ही इस्कॉलांक त्या दिसाक बायसिकल वाटपाचे आमी एक मोठो इनिशिएटीव केल्लो आसा. आणि हो इनिशिएटीव करपा खातीर आमकां आमच्या ट्रस्ट मेंबराचे आणि खूबश्या वेल विशर्सांचे आमकां खूबशे म्हणजे हेल्पूय मेळ्ळा आणि आमकां तांच्यो म्हणजे आशिर्वाद म्हणटा तशे सगळे हेल्प खूब करून मेळ्ळा. हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, प्रेसाच्या निमित्यान हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हो उपक्रम जो आसा जो सायकली वाटपाचो गर्ल चायल्ड, तो उपक्रम जो आसा तो आमचे ट्रस्टाचे उपाध्यक्ष बाब विनय तेंडुलकर, माजी राज्यसभा खासदार तशेंच आदले फॉरेस्ट मिनिस्टर हांच्या वाडदिवसाच्या निमित्यान त्या निमित्यान आमी हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. ट्रस्टाच्या वतीन आमी आमच्या मतदारसंघाक जवळ जवळ 14 स्कुलां आसा आणि आमची 14 स्कुलाच्या जी 5वीची गर्ल चायल्ड जी आसा ते सगळ्या गर्ल चायल्डाक आमी सायकली दिवपाचें उपक्रम हो राबिल्लो आसा. आतां स्टार्टींग म्हणजे कशें, जेन्ना आमचे वायस चेअरमॅन जे आसात तांचो बर्थडे आसले कारणान आमी पयलीं ताज्याच पंचायत वाठारांतली 2 स्कुलां आमी पयलीं घेतलेलीं आसा आणि त्या शुभ दिना निमित्यान आमी ताजें 25 तारखेक 11 वरांचेर सोमनाथ हायस्कुलांत आमी ताजें वांटप करतले. त्याच बरोबर 12 वरांचेर इमॅक्युलेट हायस्कूल जें आसा थंय आमी ह्या सायकलीचें वांटप करतले. तुमी जाणात की म्हणजे हो जो उपक्रम जो आसा तो आमकां सगळे आमचे जे ट्रस्टाचे जे व्हॉलंटियर आसतले जावं एक वेल विशर्स आसतले, बरे एडवायजर आसतले, तांच्या मार्गदर्शना खाली आमी हो उपक्रम आमी राबयल्लो आसा आमच्या मतदारसंघात. मुखार खुबशे उपक्रम आमी ट्रस्टाच्या वतीन राबयतलेच. परत मागीर तुमकां आमी जेन्ना तुमी आमगेलो क्वेश्चन आन्सर आसतले तेन्नाय तुमकां सांगपाक जाता. पूण आमी जो ट्रस्टाचें जे टोटल जें काम आसा तें खरोखर समाज उपयोगी कारण जाय. हातूंत पॉलिटिकल तातूंत कांयच ना, हें पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन न्ही, हें टोटली आमच्या मतदारसंघात सोशल जे काम आसा. आमच्या तुमी जाणात की आमचे माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत दीस रात कश्ट घेवन त्रास करून ह्या गोंया खातीर, तरणाट्या खातीर, जाणटेल्या खातीर म्हणजे सगळ्या समाज बांधवां खातीर बऱ्यो बऱ्यो स्किमी राबयल्ली आसा. आणि हो स्किमीचो उपभोग घेवपाक आमच्या मतदारसंघाचे जे कम्युनिटी आसा, जे लोक आसा थोडे कमी पडटा. त्या खातीर आमी ह्या ट्रस्टाच्या व्हॉलंटियरी मार्फत जे एक आमी अभिमानान सांगू शकता की आमी सरकारान ज्यो सगळ्यो स्किमी केल्या त्यो ह्या ट्रस्टाच्या व्हॉलंटियरा मार्फत लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमी हो निर्धार केल्लो आसा. आणि त्या खातीर हें पयलें पाऊल म्हणजे 25 तारखेक आमचे जे मतदारसंघाचे जे सिनियर लीडर ताणें ह्या समाजकारणा खातीर जावं एज्युकेशन सेक्टरा खातीर, कॉर्पोरेशन सेक्टरा खातीर तांचो खूब आस्पाव आसा आणि ताणें आमच्या मतदारसंघा खातीर खूब कामय केल्लें आसा. त्या निमित्यान आमी हो पयलो उपक्रम जो 2 इस्कॉलांचो सायकल वाटपाचो जो आमी केल्लो आसा. हांव परत एकदा सगळ्याक म्हणजे तुमचे मार्फत आमच्या मतदारसंघाचे जे सगळे एक वेल विशर्स आसात तांणी सगळ्यांनी त्या दिसा 11 वरांचेर सोमनाथ इस्कॉलाक आणि 12 वरांचेर आमच्या इमॅक्युलेट इस्कॉलाक ह्या हाचो म्हणजे फंक्शनाक हाजेरी लावन हें आमचें जें फंक्शन आसा, जें समाज उपयोगी जो फंक्शन आसा, जें गर्ल चायल्डाक एम्पावरींग करतात, जें एड्युकेट करतात, सो ताका तो प्रोग्राम जो सक्सेस करपाक सगळ्यांनी हातभार लावचो. कालिदास रामा देसाई चॅरिटेबल ट्रस्ट हो म्हाका 2006 स्थापना जालो आणि स्वर्गीय कालिदास देसाई आणि आमचे रिलेशन आमचं नातें बरें आसलेलें आणि तो हयात आसतना सदांच आमी ताजो आदार घेताले. थंय अडल्या नडलेल्याक मदत करपा खातीर तो सदांच समाजकार्य करतालो. म्हणून आमी ताजे फाटल्यान आमी विलास देसाय आयज ह्या ट्रस्टाचे अध्यक्ष जे आसा तांकां आमी अशें म्हटलें की समज
अडल्या नडलेल्या लोकांक जर मदत करतले जाल्यार आमकां खंय तरी एक व्यासपीठ जाय, एखादो ट्रस्ट जाय किंवा एखादो क्लब संस्था अशें स्थापना केल्या उपरांतच खंय तरी आमी समाजकार्य करपाक सोदता. म्हणून विलास बाबान ह्या ट्रस्टाची स्थापना केली आनी ताच्या म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका ह्या ट्रस्टाचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून निवड केली. तशेंच आमचे जॉयंट सेक्रेटरी नंदेश देसाय, रुपेश बाब मेंबर आनी विनय भाई आमचे वायस प्रेसिडेंट आसा. ह्या ट्रस्टा मार्फत ट्रस्टाचो जो संकल्प आसा तो खूब मोठो आसा. खंय तरी हेल्थाच्या दृश्टीन आमच्या एखाद्या मतदारसंघातल्या समाज बांदवाक जर आदार जायत जाल्यार ट्रस्ट तांकां जरूर मदत करतलो. किंवा एखाद्या शिक्षणाच्या दृश्टीन एखाद्या पयशाच्या अभावी जर शिक्षण उरता एखाद्या विद्यार्थ्याचें जाल्यारय तांकां मदत करपाचो हेतू आसा. किंवा एखाद्याचें घर रावपा सारके घराची परिस्थितीच ना आनी तांची आर्थीक परिस्थिती जर सामकी हे आसा कमी आसा जाल्यार सुद्दां ताचे घर दुरुस्ती करपा खातीर हो ट्रस्ट जो आसा तो तांकां सातत्यान मदत करतलो. आनी ह्या ट्रस्टा मार्फत विनय भाईचे बर्थडेच्या निमतान 25 तारखेक आमच्या ट्रस्टान जे ठरयल्या की त्यांच्या बर्थडेच्या निमतान 2 हायस्कुलाक चलयांक न्ही सायकली वाटपाचो उपक्रम राबयता तो त्या दिसा आमी त्याच्या शुभ दिनाक तो राबयतले. आनी म्हणून ह्या ट्रस्टाच्या वतीन आमी सगळे विनय भाईच्या बर्थडेक आवर्जून सगळ्यांनी मेळून त्या बर्थडे दिसा उपस्थित रावून ते बर्थडे वाडदिवस त्यांचो आमी यशस्वी करूया. कालिदास रामागाव देसाय म्हळ्यार एक राजकारणांतलें एक बरें प्रस्त. जेन्ना म्हाजे यंग एजीर आमी पळयताले हांव ताका काली भाऊ म्हणटालो, थोडे भाई म्हणटा कोण म्हणटा, पूण आमी काली भाऊ म्हणून ह्या नांवानूच ताका काली भाऊ बरो आसा अशेंच आमचे उद्गार सदांच भायर सरताले. आमी तेन्ना ल्हान पूण ताचें जें व्यक्तिमत्व तेन्ना पळयल्लें तेन्ना खूब आमकां बरें दिसतालें की आमी अशें केन्ना तरी अशें ताजे भशेन जावचें आनी मुखार आमी कितें तरी बरें करचें. पूण तें करपाक तो आमचे बरोबर मार्गदर्शक करपाक ना, पूण ताजें जें पळय नांव आसा जावं ताजें तें कितें अस्तित्व आसा तें आमी मुखार व्हरपा खातीर हांगा आतां मुखार आयिल्ले आसा. खंयचेय राजकीय खंयचेय हेतून आमी भायर सरले ना. परस्पर सारके एक मतान म्हणटा तशें आमी निव्वळ समाजाच्या बारीक घटका पर्यंत ताज्या नांवा सकल कितें तरी बरें पावचें. गर्ल चायल्ड तुमी जाणाच आसतले, भुरग्यां चलयां खातीर आजून खूब बरें आसा, पूण कितें आसा खंय तरी एक कमतरताच आसात. जेन्ना घरान चलो भुरगो पळयता तेन्ना चली भुरगेक आमी पळयना, पूण आतां खुबशें अशें दिसता म्हाका. पूण त्या खातीर हो एक उपक्रम राबयल्लो आसा. त्या उपक्रमांतल्यान आमी चलयांक मुखार काडपाक जावं आनी खुबशे उपक्रम येतले. तो आमचो तुमकां जावं अध्यक्ष जावं पार्टीचो आमचो विलास बाब देसाय ते तुमकां सविस्तर मुखार केन्नाय सांगतले. पूण आज जे पळय आमी भायर सरल्या ते निव्वळ सारकें समाजकारण आनी तें औचित्य कित्याक एक विनय बाई सारको आदरणीय. कित्याक आमी जेन्ना आमी कॉलेजींत वताले तेन्ना हांवें खुबशे पळयलां दोनी जोडी कशी भोंवताले. अशें केन्ना म्हणना तो आमदार म्हणून आनी हो जेन्ना पळय उलयताले जेन्ना एक फ्रेंड कशे ते उलयताले तेन्ना दोगांयचे जेन्ना एक मनशाचें जेन्ना आमी मानताले आनी दुसऱ्या मनशाक जेन्ना बरोबर तांचे खातीर काम करपाक मेळटा, तो आतां आमचे बरोबर ना, पूण ताजें जें काम करपाक मेळटा तें ताज्या वाडदिवसाच्या निमतान जें स्टार्ट जाता ताका खरेंच म्हाका एक अभिमान दिसता. कारण जे भुरगेपणाक जे आमी पळयल्ले हे आमचे नेते विनय बाई जावं काली भाऊ, पूण तांचे हातूंत आमकां कितें तरी करपाक योगदान दिवपाक मेळटा तें खरेंच म्हाका मनांतल्यान खूब बरें दिसता. आनी हातूंतल्यान आमी तुमकां एकच सांगता, परत एकदां सांगता, निव्वळ आमी हातूंतल्यान समाजकारण करतले आनी ताजे खातीर आमी वेगळे वेगळे उपक्रम हे चालूच आसतले. आनी हांव परत एकदां सगळ्याक आमच्या लोकांक आव्हान करता, एक विनय भाईच्या बर्थडे जो ज्येश्ठ नेता आसा, आज गोंयभर तुमी पळयला आसतलें, ताजितलो ज्येश्ठ नेता कोणूच ना. रामागाव देसाय चॅरिटेबल ट्रस्ट हे
सगळ्या तुमचे प्रसार माध्यमांतल्यान दिसतलें की आयज चालू जालें कितें आमच्या सेक्रेटरीन सांगलें की 2006 हेजी एक्चुअल फावंडेशन जाल्लें आसा आनी अशें की आयज हें म्हणजे हो उपक्रम करपा फाटली कारण म्हणल्यार एकूच उद्देश असो आसलेलो की विनय भाई हे जशें रुपेशान सांगलां तेन्ना आमी राजकारणाक जर हांव जर राजकारणाक केन्ना आमचो सर्गेस्त कालिदास हो म्हाजो व्हडलो भाव म्हणजे तेजे बरोबर आमी काम करताले आनी सादारण 99 साकून आमी विनया बरोबर काम करता एज ए BJP पार्टी म्हणून आनी तेन्नाच्यान आमी खरें सक्रीय राजकारणाक पावले आनी हो कालिदास रमाकांत देसाय म्हणटा तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा नॉट ओन्ली काल्याक किंवा आमच्या एरियेक ऑल ओव्हर गोंयाक जर नामाजलेलो आसलेलो तुमकां खबर आसा तो बरे पद्दतीन खेळा मळार म्हणा पॉलिटिकल हेजेर म्हणा शैक्षणीक मळार एक सामकें बरें गोंयाक नांव घातिल्लो मनीस आनी अशें म्हणटात की जशें लोकांक जो मनीस जाय जाता तोच कालांतरान ते देवाक जाय पडटा अशी ताचो एक आघात येयलो आनी ते आयज आमचे भितर ना खरें म्हणल्यार तेजी याद म्हणून आमी हें करता आनी विनय भाईच्या बर्थडेक हो उपक्रम करपा फाटलें कारण मुद्दम करून खास करून सांगतलो कारण विनय आनी हो कालिदास म्हणटा एक बरोबर काम करताले आनी तेका ते राजकारणाक कोणी हाडलो जाल्यार कालिदास हाडलेलो आनी तेंची अशी वागणूक आली नंदेश बाबान सांगली तशी की दोगी एक बरोबर मेळटाले जेन्ना तो आमदार जालो तेन्ना घराडे वचप दार आपणे काडप खोट मारप उठोवप अशी तेंगे सामकी खेळीमेळीन तेंगेलें राजकारण चलतालें आनी आयज तो आमचे भितर ना खरें म्हणल्यार विनय ताका विसरपाक शकना चड कोणूच विसरपाक शकना आनी ते निमतान आमी एक याद म्हणून आमी आयज आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की आमच्या विनय बाबाचो 25 तारखेक बर्थडे आनी हो उपक्रम असो आसा की आमी हांव स्वता जेन्ना राजकारणाक आयलो हांव आतां सादारण 15 वर्सां जालीं म्हणजे 2 हांव सरपंच जालो आतां म्हाजी मिसीसी पंच आसा आनी राजकारणाक गेलो तेजे फाटल्यान तेजे बळाचेर हांव बी राजकारणाक पावलो आनी आयज पर्यंत हांव राजकारणाक आसा पूण हें जेन्ना करता आसा तेन्ना हांव स्वता सदांच ह्या म्हणजे चॅरिटेबल ट्रस्टा मार्फत अशी खूब लोकांक म्हणजे भुरग्यांक बूक दिवप युनिफॉर्म दिवप हो उपक्रम म्हागे रेगुलर एवरी इयर चलता एक 2-3 जाण भुरग्यांक शिकोवपाची सुद्दां हांवें हे चॅरिटेबल ट्रस्टा मार्फत केल्ले कडेन आसा आनी हे पयलीं साकून जालें पूण इतली ते उजवाडाक कितें आमी तितली पुर्ती करताले आनी आतां आमी म्हटलें की मतदारसंघ आमगे थोडो मागासलेले असले कारणान की सगल्यो गोश्टी ह्यो लोकां पर्यंत पावपा खातीर आमी हो एक उपक्रम लाभयल्ले कडेन आसा सगळीं म्हणटात की राजकारण न्ही बरोबर आसा आमी राजकारण हेजेर करचेंच न्ही पूण जर समाजकार्य करतलो जाल्यार तुका राजकारणाचो थोडो हेल्प हो जायोच पडटा आमी राजकारण करून करची ना हेजेर पूण राजकारणाचो आमकां थोडो सपोर्टूच जाय पडटा ना जाल्यार आमी हें समाजकार्य करपाकूच शकना सो ह्यो काही गोश्टी आसा जशें चॅरमॅनान आमची सांगल्यो की विविध ज्यो स्किमी आसा ह्यो लोकां पर्यंत पावयतलो जाल्यार हो एक आमी बरो उपक्रम केला निश्चितपणे हेच फोर्थ आमी हे बरे पद्दतीन म्हणजे सावड्डे मतदारसंघांत तरी आमी हे सगळी स्किमी किंवा ज्यो कोणाक गरजो आसा त्यो ह्या चॅरिटेबल ट्रस्टान 100% पावयतले हांव